म्हाका एक भाव आनी एक भयण आसा. तुझी भयण कितें करता? माझी भयण मुगो दीसभर तोंडाक शेण लायता. अरे तेका शेण म्हणिना, तेका ब्लिचिंग पावडर म्हणटा. अगो तेच गो ते मागीर अर्धारान तोंड धुयता. बरें तुज्या भयणीचें नांव कितें? माझ्या भयणीचें नाव जान्हवी मेंटेल पिशे. म्हजें नांव जान्हवी मरे. तूं पिशे तर. आणि भावाचें नाव कितें? भावाचें नाव विश्वास. पण लोकांवर तेजेर विश्वास ना, फोटीन गेलो. भाव कसलें काम करता? भावाचो व्हडलो बिझनेस आसा. म्हाका सांग, भावाचो बिझनेस आसा जाल्यार तूं वता कित्याक तर?